हेंचे आतां हांवें गेलां चेरिसां हें करपा नुडल्स करपा हांवें गेले 5 कांदे आनी हांवें चेरीस सगळें आख्खी काडलें साफ केलें ती आनी सगळें हें केलें सेपरेट केलें आनी हांवें गेलां बटाटो ओके आतां न्हू हांव तुमकां दाखयतां कितें करपा तें आनी न्हू सिंपल रेसिपी मुगेली तेंचो न्हू हांवें नुडल्सां पॅकेट गेलां आतां हांव ते नुडल्स हांवें बॉयल करपा दवरलो आहा उदक आतां तें बॉयल जालें म्हणटकच हें नुडल्स हांव तितून घातलें आनी मागीर ते नुडल्स मागीर हें जालें म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयतां कितें करपा तें हेंचो हांवें उदक दवरलो आहा सो उदका आजून पासून बॉयल येयले ना सो आतां बॉयल येयलें म्हणटी थोडेंशें हितून मीठ घातलें आनी येदेशें तेल घातलें आनी हें मागीर हांव नुडल्स तितून घातलें कडाई दवरलेली सो कडाई हांव समती डायरेक्ट चेरीस घात पयलीं आनी मागीर तेज्या आपुणून तेल सुट्टलें सो तें तेल सुटलें म्हणटकच हांव न्हू मागीर पियाव घातलो तितून कळ्ळें हांवें तुमकां दाखयतां अशें करून आख्खें तितून घातलें मागीर हांव न्हू म्हाका तेल जाय जाल्यार हांव घातलें कळ्ळें तेल जाय जाल्यार हांव हितून आनी एक्स्ट्रा घातलें पयलीं सद्या हांव हेजें चोयतां कितू पासून तेल सुटता तें आयलें हडकत येयलो आतां हांव तितून घातां येदेशें मीठ तेल सांचें नुडल्स उडयलें तितून थोडेशें ना मीठ घातां येदेशें आनी हांव घातां तितून तेल थोडेशें तेल घातां कित्याक लागून हातून नुडल्स एकमेकाक चिटना जावपा हांवें नुडल्स न्हू हेचे बारीक आहाय ते घेतले बारीक म्हाका लायक जाता बारीक सो हांव ते घेतां आनी आतां हांव हितून घातां ते हितून हांव घातां ते पॅकेट पळयता आनी एक पॅकेट सो आतां आमी आतां चाड मारतली ओके सो आतां आमी स्टर करतली नूडल्स बॉयल येयला तें तेल हें सुटलें चेरिसां सगळीं वोस सुटली सो हांव हितून घातां आनी कांदो घातां कांदो घातपाचो तांकां मातशें सॉफ्ट जावपाचो रावपाचो आनी येदेशें न्हू मीठ घालें येदेशें कित्याक कांद्या मीठ आसपाना न्हू सो तेका लागून येदेशें मीठ घालें हितून आनी हांव तुमकां मागीर बरो न्हू सॉफ्ट जालो म्हणटी मागीर तुमकां दाखयतां आनी मागीर न्हू हांव तितून न्हू हें घातलें बटाटे सो ते बटाट न्हू बरें हांव हितूंक भाजून घेतलें स्लो गॅसीचेर नाजाल्यार फास्ट केलें न्हू लागतलें सो स्लो गॅसीचेर तें बरें जातलें आनी हांव मागीर तुमकां दाखयतां आनी तें बरें सुटसुटीत जालें आतां हांव ओत्तां न्हू आनी तें तितून घातां तें हांवें यो तितून घातां सो हें मुगे जालें सो बटाटे बी जालें बरें भाजलें तें आतां हांव न्हू हितून नुडल्स न्हू मिक्स कोतां हें दाखयतां हितून घातां हें नुडल्स हितून घालपाचें थोडे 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 करून अशें करून तें आतां सगळें अशें करून मिक्स करपाचें सारकें स्लायटली स्लो गॅस करपाचें आनी सुसेगाद मिक्स करपाचें आनी आमगेलें सगळें अशें करून मिक्स करपाचें सुसेगाद स्लायटली करपाचें मिक्स आनी हेचें आमगेलें जालें चोरिसांचें नुडल्स रेडी कोणा न्हू भुरग्यां न्हू एक भुरग्यां न्हू कॉल हें जाता न्हू क्लास बी आसता सो तेतो न्हू हें फास्ट सो भुरग्यां टिफिनाक घालून दिवपा ओके हां टायम ना तेदो न्हू करपाचें हें फास्ट फास्ट आतां मुगे कितें जालां हांव आयज हांवें कित्याक केलां हांव आयज भायर सरलोलीं सो तेका लागून म्हाका उगोच जालें म्हूण हांवें सोमती ही रेसिपी करया म्हणलें आनी तुमकांय दाखोवया म्हणलें सो रांदिता कोत म्हळ्यार उगोच जाता न्हू सो हें जालें शॉर्टकट आमगेलें आनी खावपाकूय बी बरो लागता टेस्टी लागता न्हू हांव कितें कोत्ता तें जाणा तूं हेचो न्ही नुडल्सां न्हू हेचो हें न्हू नुडल्सां हितून हें मसाला येता सो हांव कितें कोत्तोलें हांवें थोडेशें मीठ घायलोलें सो हांव कितें कोत्तोलें जाणा तूं हें मसालो न्हू एक मसाला पॅकेट हांव कांतून हितून घातोलें कित्याक मातशें नुडल्सां टेस्ट येता कांतून आनी तुमकां जाय जाल्यार तुम मिठाचें पासून टेस्ट हाडपा जाता हांवें चंयचें कांतोलां आनी हांव तितून तें घातोलें थोडेशें म्हणल्यार एक पॅकेट घातो हांव हितून ओके आनी तुम टेस्ट करून करून चोय आं मिन्स तुम हेचो हितून एक पॅकेट घायलां तें तेचो मसालो तो हें आनी
तो मिक्स केला आनी थोडे नुडल्सान न्हू तो मसाला येयना सो मसाला येयना म्हणल्यार कितें करपा जाय ते हाका नुडल्सां ते येत न्हू शेजवान ती येता मसाला पॅकेट येताय ती धाकटी ती 10 रुपिसां मेळटाय ती सो हांव ती घातां एक एक पाटी ते वेजिटेबल ती कोत्ते दोणो मिन्स चिकन बी घालून कोत्ते दोणो आख्खें न्हू हांव तेसो एड कोत्तां एक एक पाटी आनी हो बेश्टें सिंपल जावन गेलो सो तेका लागून हांवें हितून ते बेश्टें एकूच घायला आनी आतां बरें जालें तें टेस्ट बी बरो येयलो सारको आनी मिठा बिठा सारकें आहा कित्याक हांवें थोडेंशें मीठ घायलोलें हें कोत्ते दोणो थोडेंशें मीठ घायलोलें आनी म्हाका कित्याक लागून हांवें थोडेंशें घायलोलें कित्याक म्हाका तें पॅकेट घालपाक जाय आसलो म्हणून हांवें थोडेंशें मीठ घायलोलें तुमगे सुमरांचें तुमी पॅकेट घालपा जाय जाल्यार तुमी घालेंय ना जाल्यार घायना काय तेशें कांय प्रॉब्लम ना तें सुटसुटीत जालें सारकें आनी हितून टेस्टी लागताय न्हू खावपाकूय बी बरें लागताय आनी सगळें फास्टूय बी रेसिपी आनी कोणूय गेस्ट पासून येताय जाल्यार समज रोखडें रोखडें करपा अशें करून जाता फास्ट टेंशन घेवपाक गरज ना रोखडी जातली फास्ट कितें ना जाल्यार हें करून खावपाचें आनी इफ समज तुमचें चॅनल लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें सब्सक्रायब करें ओके थँक्यू